केप्या 3 दिसा आदी अपघात करून एकल्याचो जीव घेतिल्ल्या तरणाट्याक केपेच्या सिव्हील अँड क्रिमिनल कोर्टान 2 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या. स्कॉडा गाडयेन तिगांक ठोकिल्ले, दोग जाण गंभीर जखमी जाले, एकलो आकताक खलास. पळयात रमेश नायक रावताचो फॉलोअप. केप्या पयचो एक्सिडेंट जाल्लो, फेटल एक्सिडेंट, आनीक हे गाडी जी आसा स्कॉडा गाडयेन 3 मोटरसायकलीन आनी तेच बरोबर जो एक त्या मोटरसायकली फुड्यांक जो उबो आसलो हो आकताक मरण येयले. आनीक तितूंतले दोग जाण जे आसात हे इंजर्ड आसात, एकटो सिरियस आसा. ह्या केसींक सद्याक केपी पुलिसांनी सद्याक जो ड्रायव्हर जो भुरगो आसलो हेका अरेस्ट केले कडेन आसा. आनी केपेचो जो कोर्ट आसा सिव्हील अँड क्रिमिनल ह्या कोर्टान तेका 2 दिसांचो रिमांड दिले कडेन आसा. ह्या भुरग्या कडच्यान ज्या दिसाक एक्सिडेंट जालो त्या दिसाक हे गाडयांक गांजा मेळ्ळो, व्हायट पावडर मेळ्ळो. अशें करून हे भुरगीं जे आसात हे अशें करून गांजा सोरो पिवन गाडी चलयतात आनी लोकांले जीव घेतात. हांकां खंय तरी कडक केस ही कोर्टान दिवपाक जाय. आनीक लोक अपील करतात की ह्या भुरग्याचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचे म्हणून. आनीक जशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां त्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे हो जो भुरगो आसा हेका लायसन्सूय ना, लर्नींग आसा पूण लायसन्स ना. आनी त्याच बरोबर ह्या गाडयेक इन्शुरंस ना म्हणून आमकां कळ्ळे कडेन आसा. आतां जर इन्शुरंस ना, लायसन्स ना जाल्यार कितें एक्शन घेतले? सद्याक जीव जो आसा हो मनशाले गेले कडेन आसा, म्हणटकच हेजेर कडक कारवाई कित्याक जावपाक जाय म्हणटा. अशें करून जर इन्शुरंस आनीक जर लायसन्स आसना जर गाडी चलयली आनी दुसऱ्याचो जीव घेतलो जाल्यार त्या हांकां मोबदलाक कितें मेळटलो? सद्याक ती फॅमिली जी आसा ही गरीब आसा आनी तेजी दोगूच जाणां ती घोव बायलां आनी एक 8 म्हयन्याचो भुरगो आसा. सरकारान हेजेर सखोल चवकशी करची आनी त्याच बरोबर केपे पुलिसांनी आनीक ह्या फॅमिलीक न्याय मेळोवन दिवचो म्हणून मागता. आयज तूं रस्त्यार तुजे वटेच्यान शिस्तीन चल वा फुटपाथी वयल्यान वच, तूं आसा थंय तुजेर गाडी हाडून ठोकतात. येरादारीत अजून शिस्त येवंक ना, तशी रफ ड्रायविंगांतय लोकांचे बळी वचत आसात. मरणय आतां सवाय जालां, कित्याक तर सादीशी ख्यास्त जावन वा ख्यास्ती विणे आरोपी सुट्टात. केपेच्या अपघातांत बळी गेल्ल्याचे फॅमिलीक थळाव्यांनी आदार दिवपाचो निश्चेव केला. आयकयात मनसूर शेखाक. पयर एक्सिडेंट जाल्लो आनी आतां ताका आज रिमांडा घेतला 2 दिसा लागून. आनी अशें आयकपाक येयलां की ते भुरग्या कडेन लायसन्सूय ना आनी ते गाडये इन्शुरंसूय ना. आनीक हितू जाल्ले कारणान गाडी दुसऱ्या नांवार आसा आनीक चलयतालो भुरगो दुसरो. सो ते म्हणटू आतां कशें कितें हँडल करता तें खबर ना. आनी ते गरीब भुरग्यांक जे के 8 म्हयने भुरगो आनीक बायल आहा तेका सोडून तेगे घोव गेला, यंग भुरगो तो मेलो, एकट्यागे दोनी पांय गेला आनी गाडयेन आमकां ड्रग्स मेळ्ळे. सो तेजेर आमकां गोवोरमेंटा कडल्यान न्याय जाय आनीक आमी आमगे लोकल MLA आहा तेजे कडेन वयतले. पुलिसान आमकां सपोर्ट करतलो सगळ्यान. पुलीस सद्याक कॉपरेट करतात आमकां. आतां सगळे रिपोर्ट येतकीर आमकां कळटले पूण आमी इतले लायटली घेवचे ना. आमकां तेका न्याय मेळो, आमकां व्हडलें कांय इंट्रस्ट ना हितून, फक्त न्याय मेळो. तेणी तेगे फॅमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तेंचे बरोबर आमी आसा. सारकें न्ही, तेगे फॅमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक न्ही, नाल्यार कशें जातलें? न्याय मेळपाक जाय, फक्त आमकां न्याय मेळपाक जाय. हो इन्सिडंट जालो तो म्हाका जाल्यार दिसना बरो जालो असो. आतां उलोवपाक म्हणल्यार तेका फुड्यांक लायसन्स ना, तेजे फुड्यां आतां इन्शुरंस ना गाडये फुड्यांक. तो गाडी रस्त्याचेर इतली वर्सां चलयतालो, कोणाली नजर ना. ही नजर नजरी आयली कित्याक दोग जाण एक्सिडंटा, एकटो मेलो एकटो आसा, आसा म्हणल्यार 2 पांय ना. आतां हो इन्सिडंट जालो म्हणून कळ्ळें की तेणें तेजे फुड्यांक कांय ना म्हणून. आतां पुलिसां फुड्यां मागता, आं पुलिसां फुड्यां मागता की तेका ह्या फॅमिलीक त्या बायलेक आनी त्या भुरग्यांक एक न्याय दिवचो. आनी आमी कांय सांगपाक शकना, आमी आनी कोणा फुड्यांक मागपाक शकनात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकार.